नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. राज्यांत जिल्लो पंचायतीच्या वेंचणुकेन आयज सांजे 4 मेरेन 63.59% मतदान जालें. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी कोठंबी हांगा मतदान केलें. जिल्लो पंचायत वेंचणुके खातीर दक्षिण गोंयांतल्या 25 जिल्हा पंचायत वांगडी वेंचून काडपा खातीर आयज जाल्ले मतदान सवस्तकायेन जालें. भारत विकास परिशद आनी हर घर सावरकर योजना पुणे हांच्या जोडपालवान फाल्यां 21 डिसेंबराक दिवचले स्वातंत्र्यवीर सावरकर हांचेर बरयल्ल्या लेखनाचेर आदारीत एक खासा कार्यावळ आयोजीत केल्या. आनी पणजे पुलीस मुख्यालयान गोंय पुलीस तापणूक दीस म्हळ्यार रायझिंग डे कार्यावळ जाली. राज्यांत जिल्लो पंचायतीच्या वेंचणुकेन सांजे 4 मेरेन 63.59% मतदान जालें. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी कोठंबी हांगा मतदान केलें. राज्यांतल्या 50 मतदारसंघांत 1284 पोलिंग बुथांनी सकाळीं 8 वरांचेर मतदानाक सुरवात जाल्ली. 4 वरां मेरेन 8,68,637 मतदारां मदल्या 5,52,807 जाणांनी मतदान केल्लें. उत्तर गोंयच्या 25 मतदारसंघांनी 65.34% जाल्यार दक्षिण गोंयच्या 25 मतदारसंघांनी 61.78% मतदान जालें. सत्तरी केरी मतदारसंघांत सगळ्यांत चड 82.64% जाल्यार कुठ्ठाळी मतदारसंघांत सगळ्यांत उणें 49.36% मतदान जालें. सांजे 5 वरां मेरेन मतदान चलतलें. सोमारा 22 तारखेक मतमेजणी जातली. 50 मतदारसंघांत 226 उमेदवार रिंगणांत आसात. जिल्लो पंचायत वेंचणुके खातीर दक्षिण गोंयांतल्यान 25 जिल्हा पंचायत वांगडी वेंचून काडपा खातीर आयज जाल्लें मतदान सवस्तकायेन तशेंच सांतिकायेन जालें. काणकोण, केपें, सांगे, धारबांदोडा आनी फोंडें ह्या 4 तालुक्यांत जाल्लें मतदान 70 ते 75% इतलें जाल्लें आसून त्या मानान साश्टी आनी मुरगांव तालुक्यांत जाल्लें मतदान 60 ते 62% लागसार आसा. आयज सांजे वेळा 4 वरां मेरेन दक्षिण गोंयांत 61.78% मतदान जाल्लें. आयज सकाळीं 8 वरां सावन मतदान सुरू जाल्लें. मात पयल्या 2 वरांत फकत 10%च मतदान जाल्लें. दनपारां 12 वरां मेरेन हें प्रमाण 25% मेरेन पाविल्लें. दनपारच्या उपरांत ह्या मतदानान नेट आयिल्लो. ह्या मतदानात कांय जाणट्यांनी मतदान केंद्राचेर येवन मतदान केलें. अशा मतदारां खातीर व्हीलचॅराची तजवीज केल्ली. दक्षिण गोंयांत खंयचेच सुवातीर कसलीच वायट घडणूक घडली ना अशी माहिती दक्षिण गोंयचे पुलीस अधीक्षक टिकम सिंग वर्मा हांणी दिली. दिवचल तालुक्यांतल्या 4 जिल्लो पंचायत मतदारसंघांत आयज शांततापूर्ण मतदान प्रक्रिया पुराय जाली. दिवचल तालुका वाठारांत वट्ट 62,090 मतदार आसात. 3,367 दादले जाल्यार 31,723 बायलां मतदार आसात. दिवचल मतदारसंघांत लाटंबारसे, मये, कारापूर, सरवण आनी पाळी ह्या 4 जिल्हा पंचायत मतदारसंघांतल्यान एकूण 15 उमेदवारांचें भवितव्य आयज मतपेटीन बंद जालें. वट 62,090 मतदार ह्या 15 उमेदवारांचें भवितव्य थारायतले. दिवचल तालुक्यांत 4 मतदारसंघांत वट्ट 103 मतदार केंद्रांचेर आज मतदान जालें. मतदारांची संख्या लक्षांत घेतल्यार जाणवता की 4 मतदारसंघांत बायलां मतदारांची संख्या दादल्या मतदारां पेक्षा चड आसा आनी हांगसर बायलां मतदार ह्या 4 सुवातेर म्हत्वपूर्ण योगदान दितली. सांखळीचे आमदार तशेंच मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत, दिवचलचे आमदार डॉ. चंद्रकांत शेटये आनी मये मतदारसंघाचे आमदार प्रेमेंद्र शेट तशेंच काँग्रेस, गोवा फॉरवर्ड, आप तशेंच अपक्ष उमेदवारांनी आपापल्या मतदान केंद्रार वचून मतदान केलें. मजगतीं मतदान प्रक्रिया वेवस्थीत पुराय करून घेवपा खातीर दिवचल मुख्य वेंचणूक अधिकारी श्रीकांत पेडणेकर तशेंच उपवेंचणूक अधिकारी ओंकार मांजरेकर आनी हेर सहकाऱ्यांनी म्हत्वपूर्ण भुमिका साकारली. भारत विकास परिशद आनी हर घर सावरकर योजना पुणे हांच्या जोडपालवान फाल्यां 21 डिसेंबराक सांजे वेळा 4:30 वरांचेर दिवचले श्री छत्रपती शिवाजी महाराज शाळा संकुलांत स्वातंत्र्यवीर सावरकर हांचेर बरयल्ल्या लेखनाचेर आदारीत एक खास कार्यावळ जातली. ह्या सुवाळ्याक मुखेल सोयरे म्हणून मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हाजीर आसतले. मानाचे सोयरे म्हणून केंद्रीय उर्जा राज्यमंत्री श्रीपाद नाईक, दिवचलचे आमदार डॉ. चंद्रकांत शेटये, मयेचे आमदार प्रेमेंद्र शेट तशेंच दिवचलचे नगराध्यक्ष विजय कुमार नाटेकर हाजीर आसतले. श्री सातकी सावरकर हे मुखेल वक्ते म्हणून हाजीर रावतले. रसिकांनी व्हडा संख्येन हे कार्यावळीक हजर रावचे असो उलो दिवचल भारत विकास परिशदेन मारला.
ह्यो खबरो तुम्ही आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं आयकतात. भाई अब खेती में पानी की बचत और पैसे की बचत दोनों होंगी। वो कैसे? अब नए जीएसटी में ड्रिप इरिगेशन सिस्टम पर लगभग 9,000 रूपए की बचत। वाह, लागत भी कम और फायदा ज्यादा। भाई खेती हुई और आसान और पैदावार भी बेहतर। नेक्स्ट जेन जीएसटी, बेटर एंड सिंपलर। पणजीच्या पोलीस मुख्यालयान गोंय पोलीस स्थापणूक दीस म्हळ्यारूच रायझिंग डे मनयलो. डीजीपी अलोक कुमार हांच्या सयत राज्यभरातले पोलीस अधिकारी आनी कर्मचारी ह्या वेळार हाजीर आशिल्ले. सुरवातीक डीजीपी अलोक कुमार हांणी हुतात्मा स्मारकाक फुलांनी आदरांजली ओंपली. उपरांत तांणी परेडीची पळोवणी केली. ह्या वेळार उलयतना डीजीपी कुमार हांणी खात्यान फाटले वर्सभर केल्ल्या कामाचो नियाळ घेतलो. पुलीस खात्यान कायदो आनी सुवेवस्था राखपा खातीर म्हत्वाची भुमिका वठयल्या. गुन्यांवाचो छडो लावपाची टक्केवारी 87.77 आसा. NDPS एक्टा खाला 157 प्रकरणांत 201 जाणां कडल्यान 78 कोटी किमतीची घुवळी वखदां जप्त करपाक खात्याक यश आयलां अशें डीजीपी कुमार हांणी मुखार सांगलें. नाताळ तशेंच नव्या वर्साच्या हंगामान आनी चडांत चड पर्यटक गोंयांत येवपाच्या काळान गोंय राज्य फळ फळावळ महामंडळ सोमार सावन भाजीपाल्याची खरेदी सुमार 20% वाडयतले अशी माहिती महामंडळाच्या अधिकाऱ्यांनी दिल्या. कांदो, बटाट, टमाट अशा गरजेच्या वस्तूंचेर खासा लक्ष दिलां, जी आदींच खरेदी करतात. गोंयांत पुरवण केल्ल्या भाजये खातीर एक मुखेल सोर्सिंग हब आशिल्ल्या बेळगांवी मार्केटान विक्रेचे मर्यादीत दीस पळोवन हो उपाय आखला, जंय फकत बेरेस्तारां आनी शुक्रारा भाजयेची पावणी जाता. गरजेच्या हिरव्या भाजयेचेर दर वाडचे नात अशें तांणी सांगलें. नाताळाच्या दिसांनी भाजयांक जरी वाडटी मागणी आसली तरी भाजयांचे दर वाडचे नात हाची जतनाय गोंय राज्य फळ फळावळ महामंडळ घेतले अशें जाळवणदारांनी सांगलां. फोंडेच्या लायन्स क्लब ऑफ फोंडा आनी गोवा सीपीयार्ड हांणी दक्षिण गोंयांतल्या क्षयरोग दुयेंतींक डिसेंबर म्हयन्यान फुकट जिवीत गरजेची वस्तूंचें वांटप केलें. दक्षिण गोंयांतल्या भलायकी केंद्राच्या सुमार 125 दुयेंतींक ही जिवीत गरजेच्यो वस्तू दिल्यो. गोंय शिपयार्डाच्या CSR येवजणे खाला दर वर्सा क्षयरोगी दुयेंतींक गरजेच्यो वस्तू वाडटात. ही कार्यावळ दक्षिण गोंयांतल्या चिखली, लोटली, फोंडेचे ID हॉस्पिटल आनी दक्षिण गोंयांतल्या हेर भलायकी केंद्रांत चालीक लायिल्ली. ह्या वेळार गोंय शिपयार्डाचे मुखेल भलायकी अधिकारी डॉ. वेदपाल तारी, गोवा शिपयार्डाचे मार्क गोन्साल्वीस, चिखली भलायकी केंद्राचे भलायकी अधिकारी, कार्यावळ समन्वयक सुदेश बोरकार, फोंडा लायन्स क्लबाचे अध्यक्ष शिवप्रसाद साळकर, लायन्स समीर शिंदे आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. ह्या वेळार उलयतना कार्यक्रम समन्वयक सुदेश बोरकर हांणी लायन्स क्लबाच्या कार्याची माहिती दिली. मुखार उलयतना तांणी सांगलें की लायन्स क्लबाचें काम समाजाच्या जायत्या घटकांक मदतीच्या रुपान संवसारभर चालू आसा आनी गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांतल्या लायन्स क्लबांनी समाज उपयोगी कामां सतत चलयल्यात. ह्या वेळार उलयतना शिवप्रसाद साळकर हांणी सांगलें की लायन्स क्लब ऑफ फोंडा पंचक्रोशी जायत्यो सामाजीक उपेगी कार्यावळी चालीक लायतात. खेळ. राजस्थानांतल्या कोटा हांगा जाल्ल्या अस्मिता खेलो इंडिया वेट लिफ्टिंग सर्तींत गोंयाक कांस्य पदक मेळ्ळां. गोंयची खेळगडी इराम खत्री हिणें पश्चिम विभाग बायल वेट लिफ्टिंग लीग अजिंक्यपद सर्तींत हें पदक जोडलां. 86 किलो वजन गटांत वांटेकार जाल्ल्या खत्री हिणें स्नॅच विभागांत 56 जाल्यार क्लीन आनी चर्क विभागांत 70 किलो अशें एकूण 126 किलो वजन उखल्लें. ह्या सर्तींतलें गोंयचें हें तिसरें पदक आसा. हवामान. पणजे वेधशाळेन दिल्ले म्हायती प्रमाण सध्या राज्यान वातावरण सुकें आसा. आयज पणजेन चडांत चड तापमान 31.5 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यांत उणें 18 डिग्री सेल्सियस तशेंच मुरगांवां चडांत चड तापमान 31.6 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यांत उणें 18 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला. परतून एक फावट मुखेल खबरो. राज्यात जिल्लो पंचायतीच्या वेंचणुकेन सांजे 4 मेरेन 63.59% मतदान जालें. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी कोठंबी हांगा मतदान केलें. जिल्लो पंचायत वेंचणुके खातीर दक्षिण गोंयांतल्यान 25 जिल्ला पंचायत वांगडी वेंचून काडपा खातीर आयज जाल्लें मतदान सवस्तकायेन जालें.
भारत विकास परिषद आनी हर घर सावरकर योजना पुणे हांच्या जोड पालवान फाल्यां 21 डिसेंबराक दिवचले स्वातंत्र्यवीर सावरकर हांचेर बरयल्ल्या लेखनाचेर आधारीत एक खासा कार्यावळ आयोजीत केल्या. आनी पणजे पुलीस मुख्यालयान गोंय पुलीस स्थापणूक दीस म्हळ्यार रायझिंग डे कार्यावळ जाली. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचें फुडलें खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 7 जावन 25 मिनटांचेर आयकुपाक मेळटलें. तो मेरेन नमस्कार.